काळसान महिमा हांव देता तुका सगळ्या मोजा मोनान आराधन करता बापा सगळ्या मोजा काळजान महिमा हांव देता तुका सगळ्या मोजा मोनान हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो सर्गेच्या बापाची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो सर्गेच्या बापाची स्तुती गायतलो आराधन करता जेजू सगळ्या मोजा मोगान अर्गा हांव देता तुका सगळ्या मोजा आत्म्यान आराधन करता जेजू सगळ्या मोजा मोगान अर्गा हांव देता तुका सगळ्या मोजा आत्म्यान हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो जेजूच्या नावाची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो जेजूच्या नावाची स्तुती गायतलो आराधन करता आत्म्या सगळ्या मोजा सक्तेन सेवा हांव देता तुका सगळ्या मोजा दानान आराधन करता आत्म्या सगळ्या मोजा सक्तेन सेवा हांव देता तुका सगळ्या मोजा धनान हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो Alleluia, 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 Alleluia. संवसारांत मनीस जाल्यार हर एकल्याक एक नांव आसा.
ते जल्मताना दवरलेलें तें नांव, पूण व्हड जाताना तें नांव सदांच संवसारांत उरास जाय म्हणलें एक चिंता मनशाक आसा. हांवें नांव जोडी जाय, म्हजें नांव उरास जाय, म्हज्या नांवाक सगळ्यांनी तकली बागय जाय, ह्या सलाम करी जाय, मनशाची चिंता तें. पूण आज तुका आनी म्हाका आमकां आमची नांवां चड गरजेची न्ही. ती आसून दी ती वचून दी, कोणी ताका उगडास दवरिनातल्यार कांय फरक पडना. पूण तुजें आनी म्हजें आमचें नांव ह्या संवसारांत खंय सरी बरो नातल्यार कांय फरक पडना. पूण तें सरगार जिविताच्या पुस्तकांत बरोवन आसा जाय. त्या दाळा मात तुजें आनी म्हजें आमचें नांव शाश्वीत उरता. आनी त्या जिविताच्या पुस्तकांत आमचें नांव शाश्वीत उरा जाय तर संवसारांत आसतनाच वर्तें नांव देवान आपल्या पुता जेजूक दिलां तें नांव. सर नांवां प्रास वर्तें नांव तें. आनी ह्या नांवा मुखार दिंबी सरगार संवसारांत पाताळांत ह्या नांवा मुखार दिंबी मोडी जाय. आनी ह्या नांवाक हर एका जिबेन उसारी जाय की जेजू क्रिस्त जावन आसा म्हणून सोमी. तो जावन आसा सोमी, तुजो म्हजो आमचो मनीस जाल्ल्या हर एकल्यास. तो जावन आसा सडवंदार सगळ्या मनशां कुळा आसूं. एकलोच तो, सर्वांचो सोमी तो. पूण आज मनीस ताका वळखा नासतना कोण तुका या म्हाका आमकां सोडोवंक या सुटका दिवंक शकना तांकां सोमी करून आज जिवीत होगडावन आसा. एका काळार आमी तें जिवीत होगडायिल्लें, पूण आतां तुका आनी म्हाका आमकां सत कळी जालां देखून जिवीत आमी जोडलां, सुटका आमी जोडल्या, सडवून आमकां लाभल्या. सोम्या सोवे आमी खरेंच जियोवन आसा. ताचें नांव वर्तें नांव आमी गाजोवन आसा. त्या नांवाक महिमा आमी दिवन आसा. त्या नांवाची स्तुती आमी करून आसा. त्या नांवा मुखार आमी दिंबेर पडोन आसा. तेंच एकच नांव तुका आनी म्हाका आमकां सुटका सोडोवन दिवचें नांव म्हणून आमी परगट करन आसा. देखून सदांच तें नांव जेजूचें नांव तुज्या म्हज्या आमच्या मनांत उरोवन दी, काळजांत रंबोवन दी. आनी तुज्या म्हज्या आमच्या जिबेर हर एक घडी तें उसारूंक देव तुका आनी म्हाका आमकां फावो करून दी म्हणून मागया आनी गावया. आओ गाओ सब लोग गाओ यीशु प्रभु का नाम, मिलकर गाओ हर पल गाओ हर दिन सुबह और शाम। आओ गाओ सब लोग गाओ यीशु प्रभु का नाम, मिलकर गाओ हर पल गाओ हर दिन सुबह और शाम। एक है वो नाम जग में पुराना, एक है वो नाम जग में पुराना, तेरी मेरी
कामनाएं होगा पूरा काम, तेरी मेरी कामनाएं होगा पूरा काम। आओ गाओ सब लोग गाओ यीशु प्रभु का नाम, मिलकर गाओ हर पल गाओ हर दिन सुबह और शाम। आओ गाओ सब लोग गाओ यीशु प्रभु का नाम, मिलकर गाओ हर पल गाओ हर दिन सुबह और शाम। धन्य है वो नाम यीशु प्रभु का नाम, धन्य है वो नाम यीशु प्रभु का नाम। सारी दुनिया सिर झुका कर करे उसे प्रणाम, सारी दुनिया सिर झुका कर करे उसे प्रणाम। आओ गाओ सब लोग गाओ यीशु प्रभु का नाम, मिलकर गाओ हर पल गाओ हर दिन सुबह और शाम। आओ गाओ सब लोग गाओ यीशु प्रभु का नाम, मिलकर गाओ हर पल गाओ हर दिन सुबह और शाम। दिव्य है वो नाम स्वर्ग का वह नाम, दिव्य है वो नाम स्वर्ग का वह नाम। सारे जग को मुक्ति पाने एक है वो नाम, सारे जग को मुक्ति पाने एक है वो नाम। आओ गाओ सब लोग गाओ यीशु प्रभु का नाम, मिलकर गाओ हर पल गाओ हर दिन सुबह और शाम। आओ गाओ सब लोग गाओ यीशु प्रभु का नाम, मिलकर गाओ हर पल गाओ हर दिन सुबह और शाम। सबसे ऊंचा नाम पवित्र है वो नाम, सबसे ऊंचा नाम पवित्र है वो नाम। सारे जगत को शांति देने उतरे आसमान, सारे जगत को शांति देने उतरे आसमान। आओ गाओ सब लोग गाओ यीशु प्रभु का नाम, मिलकर गाओ हर पल गाओ हर दिन सुबह और शाम। आओ गाओ सब लोग गाओ यीशु प्रभु का नाम, मिलकर गाओ हर पल गाओ हर दिन सुबह और शाम। आओ गाओ सब लोग गाओ यीशु प्रभु का नाम, मिलकर गाओ हर पल गाओ हर दिन सुबह और शाम। देखून आज खरेंच तूं आनी हांव आमी जेजूक वळखाल्या जाल्यार मात्र त्या जिवंत जेजूक आमी धैर्यान परगट करूंक शकता। पेद्रू जुआंव तशेंच ताचे सांगाती जेजू संवसारांत आसतना जेजूक वळखाले, पूण तो जिवन जाला म्हणून वय जेजू तांकां दिश्टी पडटा पर्यंत ते नेना आसले।
जेजून परत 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 तांकां दिश्टीक पडून आपूण मरण पावल्लो वय तुमी पळयला पूण आतां जिवंत जाला. ते जिवंत जेजूक वळखल्या उपरांत ते संवसारा फाटी वचोंक नात. आज आमी आयकलें श्रेश्ठ याजका मुखार कायपासा मुखार ह्या त्या काळाच्या अधिकाऱ्या मुखार ह्या त्या याजकांक सांगात दिल्ल्या जावं प्रो नांवाडदीक समाजंत नांव जोडिल्ल्या मुखार ते भियोंक नात. ना नसाक ना कायपासाक ना पिलाताक ना खंयच्या चक्रवर्ती कोणाकच ते भियोंक नात. कित्याक जिवंत जेजूक तांणी पळयला मात्र न्ही, तांणी स्विकार केला मात्र न्ही, त्या जिवंत जेजू सवेन तांणी जिवीत जोडलां देखून. ससण्याचें जिवीताचो बरवसो तांकां मेळ्ळा देखून. तो जिवंत जाला तर ताका सत म्हणलेलें आमी जिवंत उठतले म्हणून ताणें स्विकार केला देखून. पळय आनी तांकां लाभलें तें जिवीत, तांकां मेळिल्लें तें धैर्य. आज आमी आयकलें तांकां देण्या रुपार दिल्लो तो पवित्र आत्मोस तांकां धैर्य दिता मात्र न्ही, उतार धैर्यान परगट करूंक जिवंत जेजूक परगट करूंक तांकां साध्य जाता. आज त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या वयत्या बोळा वरवीं मात्र तांचो अनुभव जिवंत जेजू सवें अनुभव ताचो. कित्याक जो हांव जेसो शीस म्हणटा न्ही आमी दोळ्यांनी पळयलां, हातांनी आपडलां, कानांनी आयकलां, जिवीत प्रत्यक्ष जालां, तेंच आमी साक्ष दिवन तुमकां सांगता म्हणून. आज जिवंत जेजू विशयांत तुका खात्री आसा जाल्यार मात्र ताच्या सवें तूं एकवटलायत जाल्यार मात्र कशें सांग पावल म्हणटा न्ही जियेता तो हांव न्ही, क्रिस्ता सवें म्हाका कुर्सायला देखून क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हणून. जेजूनी म्हळें संवसार म्हाका पळोवचो पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात, हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. जिवंत जेजू तुजे तें म्हजे तें आमचें तें हर एकल्या थंय बिडार करूंक खुशी व्हरतात म्या रुपार. वय तो जिवंत जावन जैतवन जावन महिमेवन जावन सरकार आसा, बापाच्या उजव्या बसून आसा, पूण ताजो मोग केल्ल्यांक उपादेश पाळिल्ल्यांक बापा कडेन विसारना ताणें आमच्या सांगात आसूंक आत्म्या रुपार एका मजतदाराक पाराकलेताक जिनेस सांगात्याक ताणें देण्या रुपार आमकां बापा कडेन विसारून धाडून दिला. आनी त्या आत्म्या वरवीं आज आमी बापा पुता पवित्र आत्म्यासो एकवटल्या, सतांत आमी एकवटल्या, उजवाडांत आमी एकवटल्या, शांती समाधानांत आमी एकवटल्या, मोगा माईपासांत आमी एकवटल्या, पवित्रपणांत भगवंतपणांत आमी एकवटल्या, दैवीक उजवाडांत आमी एकवटल्या, देवाच्या सारक्यातय आनी स्वरुपांत सैमांत आमी एकवटल्या म्हणयत. आज तुका आनी म्हाका आमकां एकच काम, जिवंत जेजूक तुवें स्विकार केलाय तर सत मानताय वय तर हांवें आनी तुवें केवल ताजी वडवीक उलयचें, ताजें नांव आमी गाजयचें. देखून ह्या घडये तेंचें जेजूचें नांव परत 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 आमी आमच्या उडासा काडया, जयकार करया. येसू नामांत जय जय, येसू नामांत जय जय म्हणून त्या जेजू म्हणल्या नांवाचे आमी जयकार करया आनी गावया. नाम जय जय, येसु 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 नाम जय जय.
येसुनाम जय जय येसुनाम जय जय येसुनाम जय जय येसुनाम जय जय ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವಾದಿ ದೇವನೇ ಕಾಯುವ ದೇವಾದಿ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವಾದಿ ದೇವನೇ ಕಾಯುವ ದೇವಾದಿ ದೇವನೇ ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ येसुनाम जय जय येसुनाम जय जय ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ येसुनाम जय जय येसुनाम जय जय ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ येसुनाम जय जय येसुनाम जय जय येसुनाम जय जय येसुनाम जय जय ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸುವ ದೇವಾದಿ ದೇವನೇ ಪ್ರೀತಿಸುವ ದೇವಾದಿ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸುವ ದೇವಾದಿ ದೇವನೇ ಪ್ರೀತಿಸುವ ದೇವಾದಿ ದೇವನೇ ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ येसुनाम जय जय येसुनाम जय जय ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ येसुनाम जय जय येसुनाम जय जय ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ येसुनाम जय जय येसुनाम जय जय येसुनाम जय जय येसुनाम जय जय ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರ ಒರೆಸುವ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರ ಒರೆಸುವ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರ ಒರೆಸುವ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರ ಒರೆಸುವ ದೇವನೇ ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ येसुनाम जय जय येसुनाम जय जय ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ येसुनाम जय जय येसुनाम जय जय ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ येसुनाम जय जय येसुनाम जय जय येसुनाम जय जय येसुनाम जय जय ನನ್ನ ಉಸಿರಿಗೆ ಉಸಿರಾದ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಉಸಿರಿಗೆ ಉಸಿರಾದ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಉಸಿರಿಗೆ ಉಸಿರಾದ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಉಸಿರಿಗೆ ಉಸಿರಾದ ದೇವನೇ ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ येसुनाम जय जय येसुनाम जय जय ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ येसुनाम जय जय येसुनाम जय जय ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ ಯೇಸುನಾಮ ಜಯ ಜಯ
येसु नाम जय जय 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 जीवन के जीववाद देवने नन्ना जीवन के जीववाद देवने नन्ना जीवन के जीववाद देवने नन्ना जीवन के जीववाद देवने येसु नाम जय जय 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 सगळे आमी आमच्या सगळ्या भविष्यांत आमी मागूंक वेता आमच्या हर एकल्याच्या गरजां खातीर तशेंच कोणा खातीर आमी मागूंक खुशी व्हरता तांच्या गरजां खातीर हांगा गेल्ल्या सरविनवणेच्या सर त्या सवां खातीर तशेंच हांगा सेवा करतल्यां खातीर येवन गेल्ल्यां खातीर आनी तुमच्या कुटुंबांत कोण कश्टांत आसात पिडेंत आसात ह्या देवातान पयस आसात भावार्थांतून पयस आसात ह्या जेजू वळखनासतना आसात हर एकल्या खातीर कशें आमकां पवित्र आत्मा हांगासर उगडापें करता कोणा खातीर मागास जाय म्हणून त्या सर्वां खातीर आतां आमी मागोंक वेता आनी मागतले हांव आमी जेजूच्या नांवान उलो करतले हांव बापाक ताजी दया काकलूत आमकां दाखोवंक ताजो आदार आमकां दिवंक ताजी कृपा आमचेर वतूंक मात न्ही आमकां हर एकल्याक ताज्या आशिर्वादांनी भरोवंक देखून हर एक तेसा हांव जेजूच्या नांवान बापाच्या पांयां तळा दवरलेल्या उपरांत श्लोक जावन आमी गावया गीत एकच वाट तूं सोमिया एकस वाट तू सौम्या एकस वाट तू धन्या एकस वाट तू सौम्या एकस वाट तू धन्या आज कोण खुशी व्हरतात तुजो भावार्थ बरो असो पातयेनी विश्वास केवल जिवंत जेजूचेर दवरून कोण जियो खुशी व्हरतात ती कृपा जोडून कोण खुशी व्हरतात उबे रावात वय म्हज्या जेजूक जिवंत जेजूक हांवें वळखा जाय हांवें सत्मान दीस जाय मात म्हज्या आत्मीक दोळ्यांनी हांवें पळय जाय ताज्या एकवटांत हांवें रावा जाय ताजी खुशी हांवें फाळी जाय ताका हांवें परगट करी जाय
ताची हांवें सेवा करी जाय वय त्या जिवंत जेजू तें संवसारांत आसतनाच हांवें जिवंत जायचें पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो जोडून वय केन्नाय ताका मेळोंक ताचे सांगता वचोंक ताचे संग आसोंक कोण खुशी व्हरतात ती कुरपात आमी जोडून घेवया वय बापा ही सर तुजीं भुरगीं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक वय आज तांणी स्विकार केला सोमी म्हणून वय जेजू क्रिस्त सोमी म्हणून तांणी स्विकार केला तो जिवंत जाला म्हणून तांणी स्विकार केला खरेंच ती सत मानता तो सर्गाक सोडून गेला म्हणून तुज्या उजव्याक तो बसोन आसा म्हणून तुज्या महिमेन तो भागीदार जाला म्हणून वय बापा ताणें तुवें ताका दिल्लें तें मिसांव ताणें संपोवन आज वय तुवें ताका उंच उबारलाय म्हणून आमी खरेंच सत मानता मात न्ही सर नांवां प्रास उंच नांव वर्तें नांव तुवें ताका दिलाय मात न्ही सरकार संवसारांत तशें पातळांत आसल्या हर एकल्यानी ह्या नांवां मुखार दिंबी घाली जाय हर एका जिबेन वय गाजय जाय म्हणून जेजू क्रिस्त म्हणून सोमी देखून हो भावार्थ हो बरोसो ही पातीन विश्वास आमचे ते आसलो आनी वाडे आनी सडे आनी सदांच जिवंत जेजूच्या एकवटांत रावूंक वय त्या जिवंत जेजूक साक्ष दिवंक ताका परगट करूंक जायची कृपा आदार आशिर्वाद धैर्य बोळ भलायकी मात न्ही तो दैवीक एकवट ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. वाटतो सौम्या एक वाटतो धन्या एक वाटतो सौम्या एक वाटतो धन्या. सगळीं दायकन बसात पेद्रू ताजो भाव आंद्रू तशेंच जेबेदेवाचे दोगी पोत आनी उरले ते एक जण नातानायल आनी दोग जण 7 जण वय ते गेले परत फाटीं संवसाराक वय जालें म्हणून जेजू संवसारांत आसतना मात जेजू सवें ते आसले कित्याक जिवंत जेजू सवें तांकां वय तांचो संबंद नातलो देखून ताका तांणी स्विकार करूंक ना देखून पूण ह्या फुडां वय तुवें आनी हांवें आमी स्विकार केला देखून वय पेद्रू बरी या आंध्र बरी या जुवां बरी या जाकोबा बरी या नातानाला बरी या आनी कोणाय हेरां बरी हांव फाटीं वेसो ना म्हूण कोण आज निर्धार घेता उबे रावात हांव संवसारा फाटीं वेसो ना केदिंगस वेसो ना कसली परिस्थिती येवन हांव वेसो ना हांव म्हज्या जिवंत जेजू सवें घट्ट रावतलो निट्ट रावतलो फिट रावतलो एकवटांत रावतलो वय कशें मागीर जिवंत जेजूक वळखल्या उपरांत पेद्रू आनी जुवांव त्या सनेद्रीन साबे मुखार धैर्यान उबे रावले कायपासा मुखार ह्या अन्नासा मुखार ह्या चक्रवर्ती मुखार ह्या समाजांतल्या वडिलां मुखार ते भियेन आसतना वय कोणाक आमी आयकचे तुमकांगी देवाक आमी आयकचे कोणाचे आमी स्विकार करचे तुमचेंगी देवाचे म्हणून घट्ट रावले धैर्यान त्या प्रमाणे जिवंत जेजूक साक्ष जावंक कोण खुशी व्हरतात वय त्या जेजूक परगट करूंक कोण खुशी व्हरतात मात्र न्ही केदिंगस कसली परिस्थिती येवन दी संवसाराक फाटीं वसोंक वय खुशी वरिनासतना ह्या फुडां वय जेजू सांगाता रावन ताच्या सांगाता मुखार वचोंक कोण खुशी व्हरतात ह्या कडेन उबे रावा बापा ही सर तुजीं भुरगीं आज खरेंच वळखल्यात जिवीत ह्या संवसारांत न्ही जिवीत आसा तुज्या पुता जेजू थंय म्हणून तें जिवीत तांणी जोडलां तांकां होगडावंक नाका वय परत तांकां फाटीं संवसार वचोंक नाका केदिंगस तांकां वचोंक दिनाका संपूर्ण कशें वेचीक फाटीं आयलो आनी बापायन ताका स्वागत केलो आनी व्हरतो धाबाचो संभ्रम आचारान करन वय ताका भांगाराची मोदी घाली नवो दोगलो घालो नवे मोचे घाले मातने पुश्टी वय पाडको मारून वय धाबाचो आचारान करन ताका स्विकार केलो तशें जिवंत जेजू थंय आमी एकवटल्यान देखून बापा वय एका काळार आमी तुज्यातान पयस गेल्ल्या संवसारांतान पयस गेल्ल्या मात्र न्ही तुज्या पुता जेजूतान पयस गेल्ल्या काळोखांत आसलेल्या उजवाडांतान पयस गेल्ल्या पूण आज जिवंत जेजू थंय जिवीत जोडून उजवाडास अशें आमी आयल्या सतांत आयल्या वय जिवितांत आयल्या ह्या फुडें केदिंगस खंयच्याच परिस्थितींत आमकां फाटीं वचूंक दिनाका बापा ह्या कोणी तो बेश्टावन दी खंयचो अधिकार पदवी कितेंच आमकां तुज्या विंगड करूंक शकचो ना सांपावलान म्हणल्या भशेन देखून ह्या स तुज्या भुरग्यांक तुज्या एकवटांत थीर दवर भावार्थांत तांकां थीर दवर तुज्या उजवाडांत तांकां थीर दवर तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत ताच्या पुनर जिवंतपणांत तो संतोष ती शांती तें समाधान आमी जोडलें तें भाग तें धैर्य तें भोळ ती वय जिनी ह्या फुडें आनी चड आनी चड उर्बेन उमेदीन वय ताका वळखल्या शिसांनी कशें ताका परगट केलो त्याच प्रमाणे परगट करूंक जाय कृपा आदार आशिर्वाद ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. वाटतो सौम्या एक वाटतो धन्या एक वाटतो सौम्या एक वाटतो धन्या. देखून बसात
जेजून 12 जाणांक विंचलें ताच्या सांगाता रावूंक आनी सुवार्ता परगट करूंक. कोण आशा येता तो सदांच जेजू सोबे रावूंक आनी ताची सुवार्ता परगट करूंक. जावं प्रो सेवे रुपार तुमकां दिल्या देण्या रुपार ती उबी रावात. ह्या मागण्या रुपार विनवणेच्या मागण्यांत भाग घेवन गी, ह्या सेवेंत भाग घेवन गी. ह्या धैर्यान मेळिल्ल्या हर एकल्याक जेजू तें आसा जिवीत म्हणून सांगूंक धैर्य घेवन गी. ह्या तुमकां जाल्लें बरेंपण हेरांक धैर्यान सांगोंक गी. ह्या देवाच्या उतरा वरवीं तुमकां कळी जाल्ली ती सतां मिस्तर गोट वय हेरांक समजोवच्या रितीन तांकां सांगाता घेवन तांच्या सांगाता बसून तांकां सांगोंक गी. कोण कुशी व्हरतात उबे रावात. कित्याक जेजू सोबे रावल्यार मात्र कोण जेजू सोबे रावता तो जेजू विशयांत उलोवंक शकता. वय जेजू सोबे रावचें म्हळ्यार ताज्या उतरांत रावचें. ताज्या सांगता रावचें म्हळ्यार मागण्यांत आमी भावार्थांत आमी ताजे सोबे रावचें. जेजू सोबे रावचें म्हळ्यार पवित्र म्हणजे एकवटांत आनी कोण जेजू वळखल्ल्यांत ते भावार्थी आसात त्या भावार्थ्यांक सांगात आमी रावचें. वय तो एकवट जोडूंक तुमी कशी व्हरतात जाल्यार ह्या घडी आमी मागया. वय तसो आशिर्वाद बापा ह्या सर तुज्या भुरग्यांचेर देवासो कर बापा. वय तुज्या पुता जेजू सांगाता रावंक ते कशी व्हरतात. तुज्या पुता जेजूची ती सुवार्ता हेरांक दिवंक ती कशी व्हरतात. तांकां दिल्ल्या देण्या मुखांतर आनी की उर्बेन उमेदीन ती सेवा करूंक ती कशी व्हरतात बापा. वय खुशेन ती उबी रावल्यांत उर्बेन उमेदीन ती उबी रावल्यांत आनी की चड आनी चड तुका सांगाता घेवन वय कितें तुवें फरमायलां वसा सगळ्या संवसारान सुवार्ता परगट करा म्हणून. देखून ह्या फुडां धैर्यान ती सतां ते मिस्तर ते घुट हेरांक कळीत नातल्या हर एकल्याक ते कळीत करूंक भेन नासतना बेरान नासतना लज नासतना वय धैर्यान ती परगट करूंक कशी व्हरतात ही सत तुजी भुरगीं. बापा तुज्या आशिर्वादांनी भर. वय पेंतेकोस्ताच्या दिसा पवित्र आत्मो कसो देवून आयलो वय त्या उज्याच्या जिबे रुपार त्याच प्रमाणे ह्या घडये ह्या सत तुज्या भुरग्यांक त्याच पवित्र आत्म्यान तूं भर. वय तांकां भोळ मेळ्ळें तांकां ह्या तुज्या भुरग्यांक भोळ मेळ्ळें तांकां धैर्य मेळ्ळें तेच धैर्य तूं तांकां लाभय. तांकां जानवाय लाभली तीच जानवाय तांच्या मनांत भर. ती उजवाडांत वय परजळटाली तस परजळ तांचें तें आसा कर. आनी ह्या फुडां तुज्या राजा खातीर तुजी सुवार्ता धैर्यान परगट करूंक ह्या तांकां दिल्या देण्या मुखार तुज्या सेवेंत भरती जावंक आनी ह्या फुडां आनी चड आनी चड तांणी ती थान बूक घेवन हांगा येवन ती भागयल्या थांबयल्या. त्याच प्रमाणे कोणाक ती थान आसा बूक आसा तांची थान भागोवंक आनी बूक थांबोवंक ह्या सर तुज्या भुरग्यांक तुजो आदार आशिर्वाद कृपातून धी म्हणून मागता बापा. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. स्वार्थ सोम्या एक स्वार्थ धन्या एक स्वार्थ सोम्या एक स्वार्थ धन्या. सगळीं बसात. त्या पवित्र पुस्तकांतली जानवाय जोडूंक कोण खुशी व्हरतात उबे रावात. येदोळ जोडुल्ली ती जानवाय फावाना आनी म्हाका जानवाय जोडूंक जाय. ते गोटो ती सतां ते मिस्तर म्हाका कळीत जावंक जाय. त्या वरवीं कांयच दुबाव नासतना कसलोच दुबाव नासतना वय म्हाका म्हज्या सोम्याक धैर्यान परगट करूंक जाय. पवित्र पुस्तकाचे जानवाय कोणाक वय जाय म्हूण बगता आनी की चड आनी चड ती थान ती बूक कोणाक आसा उबे रावात. कित्याक म्हळ्यार हांगासर वय जायते मिस्तर गोटो सतां आमकां उगडापी जावन आसात ते मात्र स्विकार केल्यार पावनात. आमी देवाचें उतर वाचतना आनी की चड आनी चड आमकां देव आमकां उगडापी करता. तसो पवित्र आत्मा आमकां संपूर्ण सताक वन पायता. काळोखांत असल्यांक उजवाडा काडटा असतांत असल्यांक सता काडटा. कोण मरणाच्या भिरांतींत आसा तांकां जिविता काडटा. वय त्याच पवित्र पुस्तकाच्या उतरा मुखांतर संवसारांत आसतनाच ती जानवाय जोडचे खातीर ते जिवीत जोडचे खातीर तो सर्गीचो दैवीक मोग आपणावच्या खातीर आनी तो संबंध कसो आसा सर्गात तसोच तो ह्या संवसारांत देवाक वळखल्या सर भुरग्यां सांगता आमी जोडच्या खातीर ह्या घडी आमी मागोवंक वेता. बापा वय ही सर भुरगीं आश येतात सर सर्गीच्या राजाचे गोट मिस्तर तुवें तुज्या पुताक कळीत केल्ल्या बरी ह्या सर तुज्या भुरग्यांक तूं कळीत कर. वय तुज्या पवित्र आत्म्या मुखांतर तुवें विसरून काडलेल्या शिसांक जेजू तुवें ताका कळीत केले. तो पवित्र आत्मो येतालो तुमकां संपूर्ण सता वन पायतलो म्हणल्यार तें उतर खरें जालां तुज्या शिसांत. तो पवित्र आत्मो तांच्या वय जिवितांत आयिल्ल्या नंतर धैर्यान ते उतारतानी सर्गीचे गुडतानी ते मिस्तेरतानी वय हर एकल्याक समजा सारके तांणी वय ते परगट केले. तेच जानवाय तीच उर्बा तीच उमेद वय पवित्र पुस्तकाच्या त्या उतरांची जानवाय आसा तुज्या भुरग्यांक दिवन आनी की चड आनी चड कितें तें लिपोवन आसा आटापून आसा तें सगळें तांकां कळीत कर बापा. वय तुवें कळीत केल्ल्या शिवाय तुजें उतर सांगता वय बाप कोण म्हूण पूत वळखता आनी पूत कोण म्हूण बापाक कळीत आसा आनी बाप वय पुताक वळखता पूत बापाक वळखता आनी पूत
बापा विशयान कोणाक कळीत करून खुशी व्हरता तांकां मात्र कळीत जाता म्हण तुजे उतार सांगता. पूण आज तुज्या पुता जेजून ह्या तुज्या भुरग्यांक तुजी संपूर्ण वळख दिवंक जाय. त्या वरवीं आमी तुजी वळख जोडून वय ती वळख हेरांक दिवच्या खातीर ह्या तुज्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल बापा. कुरपा वत बापा. कशें तुवें मरये कुरपेन भरली तशेंच ह्या तुज्या भुरग्यांक कुरपेन तूं भर. ती कुरपास तांकां पुरो. तुजे उतार वाचतना समजून घेवंक ती कुरपास तांकां पुरो. त्या उतरांत असले गुट सता मिस्तें जाणां जावंक तुजी कुरपात तांकां पुरो. धैर्यान ते उतार स्विकार केल्लें ते जियोंक आनी त्या उतराक साक्ष जावंक वय बापा. ह्या सर्वांक ह्या तुज्या भुरग्यांक तुजे पवित्र पुस्तकांत कितें लिपोवन आसा आटापून आसा ती जाणवाय तांकां ध्यान्या आरोपार तूं फावो कर म्हणून आमी मागता बापा. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. एक स्वार्थ सोम्या एक स्वार्थ धन्या एक स्वार्थ सोम्या एक स्वार्थ धन्या. दयाकन बसा. तुमच्या कुटुंबांत कोण आसा कोणासो भावार्थ दंडळ्ळा म्हण तुमकां बघता तांचे खातीर तुमी उबे रावात मागू. तुमच्या कुटुंबांत आसलेल्या जावं आवय सोगी बापाय सोगी भावा सोगी भयणी सोगी ह्या घोवा सोगी बायले सोगी भुरग्यां सोगी कोण आसा भावार्थ दंडळ्ळा म्हण तुका बघता. ना संपूर्ण भावार्थ तांकां जेजू तें वय तांचो भावार्थ जेजू तें आसा आनी खंयच्या सेवाका तें आसा आनी कोणा कोणा तें आसा सांतां तें आसा आनी कोणा कोणा तें आसा भक्तां तें आसा म्हण तुका बघता जाल्यार तांचे खातीर मागूंक तूं उबे राव ह्या घडये. वय बापा जो भावार्थ म्हाका आसा तुज्या बद्दल जेजू तें तसो भावार्थ ह्या म्हज्या कुटुंबाच्या ह्या म्हज्या शेजारच्या ह्या म्हज्या सैऱ्यांच्या ह्या म्हज्या इश्टाच्या ह्या आनी कोणाक वळखता तांच्या जिवितांत ती वय तो भावार्थ तांणी जोडीचे म्हणून खुशी व्हरता. तर ह्या घडये उबे राव बापा. वय ही सर भुरगीं आश येतात न्ही संवसारी गिरेस्कायेक न्ही संवसारी वस्तूंक न्ही खाणाक ह्या जेवणाक तांकां आसलो तो भावार्थ तांकां आसली तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची ती वळख वय तांकां कळी जाल्ले ती सता मिस्टर गोट सर्गीच्या राजाचे वय जायतीं आसा तांच्या कुटुंबांत आसा जावं पुरो सैऱ्या दैऱ्या मदें आसा जावं पुरो शेजार आसा जावं पुरो इश्टा मदें आसा जावं पुरो वय कोण आसा उगडास काणी ह्या घडये ती मागतात बापा तुका कळीत आसा. ह्या भुरग्यांक तुवें कळीत केल्ली सर सता मिस्टर गोट तांकांय कोणा खातीर ती मागून आसा तांकां बेगीन तूं कळीत कर बापा तुज्या उतरां वरवीं तांकांय त्या भावार्थाक तूं हाण पावय. मातने तांचो दुबाव तूं पयस कर. वय ते भावार्थान धंडळ्ळ्या तर खरो भावार्थ थीर भावार्थ अखंड भावार्थ वय निमान श्वास पर्यंत उच्च असलो भावार्थ आनी कोणाचेर न्ही. तुजे उतार सांगता भावार्थ तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचेर. सो मी जेजूचेर तूं भावार्थ दवर. तूं आनी तुजें घराणें वय सुटका सोडून जोडटलें म्हणून तुवें सांगलां. देखून ह्या भुरग्यांक आसलो भावार्थ कोणा खातीर ती ह्या घडये मागून आसात वेगळीच वेगळीच तुज्या उतरां मारिफात संदेश आयकल्या वरी भावार्थ उत्पन्न जाता आनी संदेश कोणाय विशयान न्ही तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता विशयान म्हणून तुजे उतार सांगता. देखून ही भुरगीं कोणा खातीर मागून आसात ह्या घडये तांकां तुजें उतार वेगळीच मेळों दी. त्या उतरा वरवीं तांकां संदेश लाभों दी. संदेश तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो तांणी आयकून तांचो भावार्थ जेजू थंय वाडोवंक आनी सोडोवंक ह्याच घडये भावा बापा ह्या भुरग्यांची खालती मागणी तूं स्विकार कर. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान कोणा खातीर ती मागतात तांचे तुजो आशिर्वाद असो शिवर तूं वत म्हणून मागता बापा. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. एक स्वार्थ सोम्या एक स्वार्थ धन्या एक स्वार्थ सोम्या एक स्वार्थ धन्या. सगळे बसात. ह्या घडये खंयच्या कुटुंबांनी एकवट ना म्हणून बघता तुमकां ते एकवटा खातीर कोण मागोवंक खुशी व्हरतात. एकवट बापा पुता पवित्र आत्मे आसवें पयलें आनी तो एकवटांनी जोडल्यार खंडीत जावन कोण बापा पुता पवित्र आत्मे आसवें एकवटल्यान तीं कुटुंबांत एकामेका एकवटतात. तो एकवट जोडूंक वय कोणें जोडी जे म्हूण तुमकां बघता बापा आसवें पुता आसवें पवित्र आत्मे आसवें एकवट जोडी जे म्हूण तुमकां बघता. तुमच्या कुटुंबाच्या कोणी आसा जाल्यार सैरी आसा जाल्यार इश्टां आसा जाल्यार ह्या हांगा मागण्याक येतलीं कोणी आसा जाल्यार वय ती तांचेतल्याक आसात ना तांणी पयलें बापा पुता पवित्र आत्म्या आसवें तो एकवट जोडी जे ताजे उपरांत बापा पुता पवित्र आत्म्याक वय वळख केल्ल्या आसवें तो एकवट जोडी जे त्या वरी आमचो दैवीक संबंद ह्या संवसारांत आसतना जेजू सवें आनीक घट जायचे तीर जायचे म्हणून त्या एकवटा खातीर कोणी मागोवंक खुशी व्हरता जाल्यार उबे रावात. वय बापा संपूर्ण एकवट परिपूर्ण एकवट कांयच व्यत्यास नासतना बापा पुता पवित्र आत्म्या मदें तुज्या उतरां मुखांतर तूं आमकां दाखोवन दिताय. वय पूत आनी बाप समासम तशेंच बाप पूत पवित्र आत्मा समासम म्हणून तूं आमकां दाखोवन दिताय. तो एकवट तुटाना केदींगच तुटाना तसलो एकवट तुवें जोडलाय. वय आत्मीक एकवट तसो एकवट बापा वय आमच्या भावार्था द्वारी आमच्या मोगा द्वारी मात्र न्ही आमच्या त्या पवित्र पुस्तकाच्या जानव्या द्वारी आमी आतांच्या त्या भक्ते द्वारी आमी प्रगट करच्या त्या भावार्था द्वारी मात आमच्या विश्वासपणा द्वारी
आमच्या बऱ्या करण्याद्वारे कोण तुजे सवय एकवटल्यान बापा तांचे सवय कोणाक एकवटोंक आसा वय वरें गड न्ही हें भावार्थांचो मेळ एक जावन कसो जियेलो त्या भशेन जियोंक वय कोण एक एकली तांचीत वय कितें अभिप्राय घेवन जिवन आसात वरें गड जिवन आसात एक सोरीन जिवन आसात तांकांय बेगीस बापा आमच्या कुटुंबांत कोण आसा सैऱ्या दैऱ्या मदें कोण आसात ह्या हांगा आयिल्लीं ह्या दैवी कुटुंबांत कोणी आसा जाल्यार तांकांय बेगीस बापा वय तुजे सवय पुता सवय पवित्र आत्म्या सवय तुवें एकवटीत दवर कित्याक पवित्र आत्मो तुवें बसयलाय तो आमकां एकवट येता म्हणटा तुजें उतार तसो दैवीक एकवट हर एकल्यानी जोडी जाय वय तुज्या पुता जेजू सवय तो जावन आसा वय मस्तक आमी जावन आसा त्या कुडीचे सांदे म्हण तुजे उतार सांगता आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे जावन वय एक गवळी एक हिंड जावन जिवच्या खातीर कोण त्या हिंडांत भायर आसात तांकां बेगीस भितर हाड बापा आनी ह्या हिंडांत तूं तांकां मेळय आनी एकवटान तूं तांकां दवर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. स्वार्थ सौम्या एक स्वार्थ धन्या एक स्वार्थ सौम्या एक स्वार्थ धन्या. देखीन बसात ह्या घडी आमी मागोंक वेता वय कुडीच्या भलायके खातीर कोणी आसा तांकां खंयचीय पिडा तुमकां दोसता जाय तकलेच्या माथ्यांत पांयांच्या तळा पर्यंत खंयच्याय विश्वाची भायल्या विश्वाची भितरल्या विश्वाची खंयचीय पिडा तुमकां दोसता तर उबे रावात वय तकलेच्या माथ्यांत पांयांच्या तळा पर्यंत मेंदाक संबंद जाल्ली ह्या तकलेक संबंद जाल्ली दोळ्यांक संबंद जाल्ली कानाक संबंद जाल्ली नाकाक संबंद जाल्ली ह्या तुमच्या तोंडाक दांताक ह्या गळ्याक जिबेक ह्या हाता पांयांक ह्या खंयच्याय वय हाडांच्या सांदे मुल्यांक आनी खंयच्या कातीक ह्या मांसाक ह्या कुडी भितर तुमच्या काळजाक ह्या तुमच्या पोपसाक ह्या किडनेक ह्या अजिर्णीची पिडा ह्या अलर्जी ह्या उसमोडू आनी कितें ब्लड प्रेशर गी डायबिटीस गी ह्या आनी कितें खंयची पिडा तुमकां आसा किडने संबंद जाली जावन दी ह्या आनकिटीक संबंद जाली जावन दी एसिडिटी ह्या गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम ह्या कितें ती पिडा म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा आनी वयसांचो वयस जावन आसल्यार जेजू कितें कळोवन हें कळीत आसा देखून ह्या घडी आमी मागोंक वेता आमी आयकलें आज देवाचें उतार जानव्याच्या बुकांत 16 आनी 12 वय खंयचो आलो पालो तांकां गूण करूंक सकोंक ना तुजें उतार तुवें धाण तांकां गूण केलें म्हणून आज खरेंच तें उतार स्विकार करतात वय तर तेंचो उतार तुका आनी म्हाका आमकां गूण करता वय ह्याच घडये ताजें उतार धाण तो तुका आनी म्हाका आमकां गूण करता हेजो उपरांत जायतीं वखदां तुवें घेतल्याय सबार काळटावन ती वखदां घेवन आसाय पूण ह्या घडये वखदांनी ते उतार स्विकार कर सोम्या वय तुवें खुशी वेल्यार तुवें म्हाका बरें करीत तुवें खुशी वेल्यार तुवें म्हाका नितळ करीत म्हणालें ते कोडकार हांव खुशी व्हरता म्हणालो जेजू आजय तो खुशी व्हरता ताज्या भुरग्यांनी बरें जायचें ताज्या भुरग्यांनी बरी भलायकी जोडी जे म्हूण तो खुशी व्हरता देखून ह्या घडये सर तरेची सर पिडा ह्या घडये जेवच्या पांयांत आमी दवरता वय तुमचे वय कसली पिडा आसा तुमकां कळीत आसा त्या धन्याच्या धन्याक वयसांच्या वयसाक रायाच्या रायाक सर पदवेदारा बापाक ती कळीत आसा देखून ह्या घडये बा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या घायांद्वारी ह्या चड तुज्या भुरग्यांचे घाय वय कुडीच्या भायल्या विस्व्यांचे आनी भितरल्या विस्व्यांचे कितें घाय आसात कसली पिडा आसा कसलें उणेपण आसा कसली अस्कत काय आसा बापा तुका कळीत आसा कित्याक आमची कूड जावन आसा तुज्या पवित्र आत्म्याचें मंदीर म्हणाय ताका ह्या मंदिराक कितेंय उणेपण आसा अस्कत काय आसा कितेंय तुटफूट आसा जाल्यार ह्याच घडये बापा वय सगळें तुज्याच उतरांक तुवें सारकें कर आनी संपूर्ण तरान वय भलायकी कुडीची मतीच्या काळजाच्या आत्म्याची ह्या भुरग्यांक तूं ह्या घडये जोन दी बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयांच्या तळा पर्यंत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रक्तान तूं तांकां धुवन काड आसली सर ताची पिडा खांजेच्या पांया तळा दवर मात्र न्ही संपूर्ण तांकां घूण कर आनी सगळ्या काळजा मना सक्तीन आत्म्यान तुजी स्तुती करूंक तुजो मोग करूंक तुका आराधन करूंक मात्र न्ही जीन भर वय तुज्या पांया तळा आसून तुजी सेवा करूंक ह्या स तुज्या भुरग्यांक जाय कृपा आदार आशिर्वाद बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. एक स्वार्थ धन्या एक स्वार्थ सौम्या एक स्वार्थ धन्या. सगळीं बसात आतां आमी मागोंक वेता प्रत्येक तरान वय तुमच्या खासगी इराद्या खातीर
कोणाक खाम ना तांचे खातीर तांणी उबे रावयेत. कोण जिने सांगात्याक ह्या सांगातीनेक आशेवन आसा राखून आसा तांचे खातीर आमी मागूंक येता तांणी उबे रावयेत. भुरग्यांच्या देण्या खातीर कोण मागून आसा तांचे खातीर आमी मागता उबे रावात. कोणाक तांचेच म्हणलें घर ना भाड्याच्या घरा आसा तांणी उबे रावयेत. आनी कोणाक जायतो खाळतो तांच्या जाग्याचे रेकॉर्ड आनी कितें ते सारकें जायना ते उबे रावात. वाट उक्ती जाता कितें जिज जावन आसा ती वाट. आनी कोणाक वय तांच्या भुरग्या संबंदी कितेंय आसात प्रॉब्लेम आसात जाल्यार वय त्या खातीर तुमी उबे रावयेत. वय भुरगीं गे आळशी जाल्यान गे या शिकनात गे मागणें करिनात गे या अन्य जातीच्या कडेन इश्टाघात तांकां आसा गे तुमकां कळीत आसा. ह्या हट्टी जाल्यान गे गर्वी जाल्यान गे अहंकारी जाल्यान गे अविदेय गे पाटें उलयतात गे खंय म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा. देखून ह्या घडये बापा ही सर तुजीं भुरगीं कितें मागतात म्हणल्यार तुका कळीत आसा. तांच्या काळजाचे अत्रेक तुका कळीत आसात. वय वय तुज्या माना खातीर तुज्या मोगा खातीर तुज्या महिमे खातीर ती मागून आसात बापा. तांच्या भुरग्यां खातीर ते मागूंक आसात. मात न्ही तुज एकलोच म्हणून संपूर्ण भावट परसुपातीन तुजेर दवन ती मागून आसात. भुरग्याच्या देण्या खातीर ते फावो कर बापा. बऱ्या जिने सांगात्याक सांगातीने खातीर ते मागून आसात फावो कर बापा. मातनी बरें कामा खातीर ती मागून आसात ते बरें काम तांकां फावो कर बापा. मातनी तांच्या भुरग्यां खातीर ती मागून आसात त्या भुरग्यांनी कितें बदलावन जावंक आसा ती वेगळीच जायशी कर बापा. मातनी आनी कित्या खातीर खंयचे ते उद्देश दवन ती मागून आसात. वय तांच्या जाग्याचे ते रेकॉर्ड ते सारके जायनासतना साबार काळतावन ते राखून आसा बेगीन ते सारके जावचे बरी तांकां वाट उक्ती कर बापा. आनी कोणातावन कितें तांकां इजा आसा ह्या दुस्मान आसात वय कोणी तांकां कश्ट दितात दग दितात अडकळे हाडटात त्या सर अडकळ्यांक तूं पयस कर बापा. आनी खंयचोच दुस्मान ह्या सर तुज्या भुरग्यांक लागीं येनाशें आज तावन संपूर्ण तरान तुज्या हातांत ती सुरक्षीत आसच्या खातीर वय जॉबा भोंवतणी कशी तुवें वय घाली तशी ह्या सर भुरग्यां भोंवतणी तांच्या भुरग्यां भोंवतणी तांच्या कुटुंबांत आसल्या हर एकट्याच्या भोंवतणी कोणा खातीर ह्या घडये ती मागून आसा तांच्या भोंवतणी वय बापा बेगीच तूं वय घाल. आनी कोणाक कितें गरज आसा म्हळ्यार तुका गळीत आसा. कोण भाड्याच्या घरा आसात बापा वय सुकण्याक गोंट्यार आसात आनी तुवें म्हळ्यार कोल्यांक बेळां आसात पूण तुज्या भुरग्यांक खंडीत जावन तूं बेगीन फावो करताय बापा. तुका वळखल्यांक तुका सत मानतलें तांच्याच म्हणलें घर तांच्याच म्हणल्यार घरान जाग्यार हर एका रितीन कितें गरज आसा तें सक्कट तुज्या उदारपणान तूं तांकां खंडीत दितलो म्हणलो भरवसो दवन बापा. ह्या सर भाव भयणीची तुज्या भुरग्यांची सर गरजो त्या समा तुज्या पांया तळा दवन तुजो आदर आनी आशिर्वाद आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सगळे बसात. आतां आमी मागोवंक वेता तुमच्या कुटुंबांत कोण परगांवांत आसात तुमी जाणात परगांवांत परिस्थिती कितें आसा कशी आसा म्हणून कश्टांत आसलेल्या पासत थंय झुजा वरवीं वय कोणी गांवाक येवंक कशी व्हरतात पूण तांकां येवंक जायना जायत्यो अडखळ्यो आसात. ह्या गांवांत आयल्याक फाटीं वचूंक जायना तांकांय फाटीं वचूंक जायत्यो अडखळ्यो आसात. तुमच्या भुरग्यां खातीर तुमच्या कुटुंबादारां खातीर सैऱ्यांदारां खातीर आज परगांवांत आसलेल्या खातीर तुमी मागोवंक कशी व्हरतात जाल्यार उबे रावात. मातनी आमच्या दैवीक मिसावान जायते भाव भयणी वांटेले जाल्यार परगांवांत ते वावर करन ह्या बऱ्या कामाक बरें मन ती दाखोवन आसा तांचे खातीर आतां आमी मागोवंक वेता. देव तांचेर तांच्या कामाचेर आशिर्वाद घालून दी. मात न्ही थंय खंयसर आसल्यार तांच्या भोंवतणी संपूर्ण तरान देवदूत येवन तांकां वेडो घालून दित वय कांयच वायट तांकां जायनाशें. झुजांची मोडां कितलीं आयल्या रे ह्या दुस्मान कितलोय उपराटल्या रे ह्या देवाच्या भुरग्यांक केदींच कांयच वायट जायनाशें तो राखून दी म्हणून आतां आमी मागोवंक वेता. वय बापा ह्या सर भुरग्यांच्या वय कुटुंबाची कोण खंयसर आसात म्हणल्यार तुका कळीत आसा. कसल्या परिस्थितीन ती आसात म्हण तुका कळीत आसा. कसल्या कश्टान ती आसात म्हण तुका कळीत आसा. कितें तांकां गरज आसा म्हण तुका कळीत आसा बापा. ह्या घडये तुका आमी उलो मारता आसतना वय ती खंय आसात थंयसर तांणी तुका उलो मारीशें कर बापा. आनी जेन्ना ती वय ह्या आराधनांत भाग घेतात त्या वेळार तांणी हात उबारून तुका उलो मारूंक तूं तांकां कृपा दी बापा. आनी तुजो आदार आशिर्वाद कृपा जोडूंक तूं तांकां फावो कर बापा. तांचे सर्वांचे तुजो आशिर्वाद घाल. वय बेगीच वय तांकां येवंक आसा जाल्यार गांवाक बेगीच ती वाट उक्ती कर बापा. आनी कोणें गांवांत फाटीं तांच्या कामाक वचूंक आसा जाल्यार ती वाट तांकां उक्ती कर बापा. खंयसरी तांकां कश्ट आसात अडखळ्यो आसात ह्या दुस्मान आसा जाल्यार त्यो सर कश्ट अडखळ्यो दुस्मानाक तूं दुस्पटाय आनी संपूर्ण तरान तुज्या भुरग्यांच्या भोंवतणी तुवें विसरून काडलेल्या देवदूतांक राखण बडयांक तूं धाड बापा. आनी तेंची राखण कर म्हणून आमी मागता बापा त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सगळीं बसात. कोणें काडिल्लें रीण फारीक करूंक तुमकां कश्ट आसात. ह्या कोणी तुमी रीण दिलां ते फाटीं येवंक ना वय दिता म्हणून कोणी तुमकां अडखळ्यो घालनत आसात तांकांय वाट उक्ती जावन मागोवंक वेता.
रीण काडिल्लें कोणी आसा तर रीण दिल्लीं कोणी आसा जाल्यार उबे रावात. वय साबार काळतां तुमकां तें फाटीं दिवंक आसात आनी पूण दिता दिता म्हूण तांकां दिवंक जायना, पूण तांकां बेगीच दिवंक वाटूक ती जावं दी म्हणून मागया. आनी तुमी रीण काडलां जाल्यार तें बेगीच फारीक करूंक की देव तुमकां वाट दाखोवन दी म्हणून आमी मागोवंक येता. मात्र न्ही आनी कितें गरज आसा, तुमची खासगी गरज आसा जाल्यार ती घेवन उबे रावात. कितेंय तुमची खासगी गरज आसा, साबार काळतां ह्या कोणाय खातीर तुमी मागोवन आसात. पिवण्याची संवय आसलेल्या खातीर मागोवंक कुशी व्हरतात जाल्यार, ह्या कोणायकी तांचे ती वायट संवय आसलेल्या खातीर मागोवंक कुशी व्हरतात जाल्यार, वय कसली वायट संवय जावं पुरो तुमच्या कुटुंबांत आसल्या कोणा ती कसली वायट संवय आसा, प्रत्येक तरेन त्या मोबायलाक एडिक्ट जाल्यात गी, सोऱ्याक ह्या खंयच्याय मादक द्रव्याक ती एडिक्ट जाल्यात गी, ह्या खंयच्याय ड्रग्साक ती एडिक्ट जाल्यात गी, ह्या तरणाटी आसतनाच वायटाक ती सांपडल्यात गी, अनैतीक संबंध गी, ह्या आनी कितें लैंगीक त्या जिवितांत ती बली जाल्यात गी, कितें म्हणलें तुका कळीत आसा, वय ते अटकळ येतावन ते अस्कतकाय येतावन त्या फ्रेंडशिपांतावन त्या इश्टागत येतावन ह्या अन्य जातीच्या संवें तांचो संबंध आसा जाल्यार तांकांय बेगीन सुटका लाभोवन दी म्हणून. कित्याक देवाची उतर आमकां वाट उक्ती करता. वय तुमच्या वय जिणेंत वय तुमी देवाक वळखनातल्या संवें तुमी तुमचो संबंध दवरून जो म्हण देवाचे उतर सांगता, तशें कोणाचो संबंध तुमच्या कुटुंबांत आसा जाल्यार तो तुटच्या खातीर, वय तुमचीच कोणी भुरगीं वय त्या अन्य जातीच्या ह्या च्या सांगता त्या संबंधांत इश्टागतींत आसा जाल्यार तो संबंध तुटच्या खातीर आमी मागोवंक वेता. आनी देवाक वळख काडल्या समेत तांचो संबंध, देवाक वळख काडल्या समेत तांची इश्टागत जोडूंक आतां आमी मागोवंक वेता. वय बाबा कितें बरें कितें वायट म्हणलें तुका कळीत आसा. ह्या भुरग्यांक वय ती जर तर वायट आदारून आसात, वायट संवयेंत आसात, खंयचें जावं दी, आमाल पिवून जावं दी, ड्रग्स जावं दी, ह्या मोबायलाचें पिशें जावं दी, आनी कितें तें तुका मानवानांतलें कितें ती खर नासात, कोणा खातीर हीं भुरगीं उबे रावन मागोवंक नासात. वय ती वायट संवय तांचे दोन खाडी जाय म्हणून, मात न्ही त्या वायट संवयेंतल्यान वायट इश्टागत येतात आनी भायर येयच जाय म्हणून, आनी सकट तें तुका मानवानांतलें तें सगळें सांडून वय कितें तुका मानवाता तेंच जिवीत जिवंक तांणी वय तुजे सशी येस जाय, तुजें उतार आयकूंक तांणी येस जाय म्हणून कोण खुशी व्हरतात. त्या सर भुरग्यांक ह्या घडये तुज्या हातांत आमी दवरता बाप्पा, तांकां धुवन नितळ कर. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमल रक्तान तूं तांकां धुवन नितळ कर. तांची अस्कत काय तूं पयस कर. कितें खोटेपण ती आदारता तें तांच्यातून हुमटून काड. सैतानाक संपून तर तांच्यातून खाण हुमटून उडय तूं त्या कोणांत. मात न्ही त्या वायट इश्टागतींत आसलेल्यांक त्या इश्टांक तूं तांच्यातून दुस्पटाय. आनी ह्या हांकां वय तुज्या भुरग्यांक वय तुज्या पांया ताळे येवंक, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक वळखूंक आनी ताका वळख काडल्या सवय तांचो संबंध जोडून घेवंक तांकां बेगीन तूं वाट उक्ती कर म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आतां तुमी खुशी व्हरता जाल्यार कोण जेजूक वळखोनी आतां पेद्र बरी, आंद्र बरी, या एर्सेसां बरी पाटी संवसाराक गेल्ल्यान तांणी पाटी जेजूस अशी ये जे म्हण कोण मागोवंक खुशी व्हरतात उबे रावात. वय जिवंत जेजू तांकां भेटच जाय. परत्यान तांणी जिवंत जेजूक वळखा जाय. आनी कशें पेद्रो आनी जुआंव आनी हेर शेस जिवंत जेजूक वळखोन त्या घडये तावन संपूर्ण तरान संवसाराक तांणी पाट केली आनी जेचे एकवटान ती रावलीं. वय हांगा तावन गेल्लीं जेजूक वळख काडल्या उपरांत कोण हांगा तावन गेल्यान तांणी बेगीच पाटी येवन वय त्या जिवंत जेजू समेत जिवीत जोडी जाय, त्या एकवटान तांणी रावा जाय म्हूण कोण खुशी व्हरतात मागोवंक ह्या घडये उबे रावात. बापा आमी खुशी व्हरता, तुवें खुशी व्हरताय बापा. वय कित्याक एका भातक्याच्या परतवण्या ते वर्त संतोश जाता थंय सरकार म्हूण तुजें उतार सांगता. देखून तुजे तावन पयस केल्ल्यांक, तुजे पुता जेजू तावन पयस केल्ल्यांक, सता तावन पयस केल्ल्यांक वय सगळें जिवन जेजूक वळखोनी पेद्र बरी, एर्सेसां बरी, माशली धरून गेल्ल्या बरी, संवसारा फाटीक गेल्ल्यांक बेगीस बापा जाता तितलें बेगीस हांगासर फाटीन तूं आपोवन हाड. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक वळखोवंकच्या बरी, आयकोवच्या बरी, जाणां जावच्या बरी, तांणी स्विकार करच्या बरी आनी त्या उपरांत सदांच ताजे एकवटांत रावून ताका साक्ष जावन जिवच्या खातीर बापा कोण हांगा तावन गेल्यांत वय तुका वळख काडल्या उपरांत गेल्यांत तांकां बेगीस फाटी येवची वाट तूं तांकां उक्ती कर म्हणून आमी मागता बापा. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. ह्या घडी आमी देंबी घालया आनी जेजूक आमी भास दिवया. वय जेजू सदांच विश्वासी रावतलो, तुजो मोग करतलो, तुज्या सेवेंत म्हाका हांव समर्पीत जातलो म्हणून भास दिवया आनी गावया. तुजो हांव मोग करता, तुजो
तुझो हांव मोग करता जेजू तुझो हांव मोग करता आता आणि सदा तुझ्या पाया तळाला तुझे वाटे तुझे संगी गायतलो हांव पाटी सरसोना तुझ्या पाया तळाला तुझे वाटे तुझे संगी गायतलो हांव पाटी सरसोना सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पात वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबात असल्या हवळी एकल्याचेर कोणाचो उडास काना आज आमी मागले तांचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचे विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशें संघ येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार हवळी एकल्याचे देव आपलो आशीर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाची जिसूच्या नांवान जिसूच्या नांवान सैतान बंदेला हालेलुया जिसूच्या नांवान जिसूच्या नांवान सैतान सोडलां जिसूच्या नांवान रावच्या मोठा सांगोणांका आडोंक शकता जेजू जेजू जेजूच्या नांवान सैतानची जावन आसा सैतानची जावन आसा सैतानची जावन आसा